सर आज तुम्ही लोकोत्सवाचो जो वेन्यू आसा तेजी सर तुम्ही इन्स्पेक्शन करपाक येयल्ले. हो लोकोत्सव सर एक्झॅक्टली तुम्ही लास्ट टायम सांगलेलें की लोकोत्सवाक तुम्ही अरावंड 3 लाख सुमार लोकांक आपयतले म्हणून इन्वायट करतले म्हणून. सर हेजी कशी कितें सद्या तयारी कशी चल्ल्या? आदर्श युवक संघ आणि बलराम एज्युकेशन सोसायटी ह्या दोन संस्थांच्या माध्यमांतल्यान फाटलीं 23 वर्सां आमी लोकोत्सव म्हणजे ग्रामीण संस्कृतीचें दर्शन घडयणारो अशा प्रकारचो उत्सव हांगा आयोजन करतात. आणि ह्या वर्साक 24वा उत्सव आसा आणि 24वा उत्सव 6, 7, 8 डिसेंबर जावपाचो आसा आणि ताजी तयारी चल्ली आसा. आदर्श गांव हो आमचो जो परमनंट वेन्यू आसा ह्या वेन्यूचेर हांगा तयार चल्ली आसा. आज सगळ्या जे शेवटच्या टप्प्याक जे काम जालें आसा ताजें एक डायरेक्शन आनी ताजें फिनिशिंगा खातीर जे आसा हांव इन्स्पेक्शन करपा खातीर मुद्दम आयिल्लो आणि ह्या तयारी जोरदार चालू आसा. फाटले सादारणशे 1.5 म्हयनो लोकोत्सवाच्या तयारी निमित्यान आसा आमी सगळे फिजिकल हांगा काम करतात आणि त्याच बरोबर गोंयभरच्या लोकांक आमंत्रण दिवपाचें देशभरच्या लोकांक आमंत्रण दिवपाचें हेंय काम चालू आसा. आणि ह्या वर्साक विशेष करून आमी आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदी हांकां आमंत्रीत केल्लें आसा. अजून आमकां कन्फर्मेशन मेळूना पण त्याच बरोबर अन्य बाकीचे भारत सरकारचे मंत्री ते येवपाचे आसा. आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी एक अपेक्षा धरता की दर वर्साक ताजो ग्राफ जो आसा न्ही तो वाडत चल्लो आसा. ह्याय वर्साक सादारणशे 2.5-3 लाख लोक ह्या लोकोत्सवाक आसा न्ही पूर्ण भारतभरांतल्यान हांगा सहभागी जातले. आणि त्यामुळेच सबंद गोवाभर पयर आमी बिरसा मुंडा यात्रेच्या निमित्तान तो एक भाग धरून जो आसा न्ही गोंयभराच्या लोकांक आमी निमंत्रण दिल्लें आसा. आणि त्यामुळे सबंद गोंयभरच्यान आमचे जे बांदव आसात हे आमचे वेल्युशर आसात तांकां सगळ्यांक सांगपाक सोदता तुमी सगळ्यांनी की 6, 7, 8 ह्या लोकोत्सवाक जे आसा न्ही सहभागी जावचें आणि एकंदर गोंयच्या ग्रामीण संस्कृतीचें दर्शन आणि ग्रामीण संस्कृती प्रमोट करपाचें म्हणून गांवांतलें गांवपण मनीसपण गांवांतल्या गांवच्या मनशाक जगोवपाची एक आमची थोर परंपरा आसा ती देशा समोर आनी जगा समोर हाडपाचो प्रयत्न आसा. त्यामुळे तुम्ही सगळ्यांनी आमी गोंय बीच संस्कृती लागली असलें गोंय तेंच गोंय न्ही जाल्यार हें ग्रामीण संस्कृती ओतप्रोत भरलेलें गोंय आसा हें आमकां जगा समोर हाडपाचें आसा. त्याच म्हणून तुमी सगळ्यांनी सहकार करचें अशी अपेक्षा व्यक्त करता आणि तुमी सगळ्यांनी ह्या लोकोत्सवाक सहभागी जावचें अशें तुमकां सगळ्यांक आव्हान करता. सर तुम्ही गेले वर्साक काही राज्यांतली तुम्ही सभापतींकूय बीन इन्वायट केल्लो आणि तुम्ही ह्या फावटी म्हणलें की तुम्ही पंतप्रधान आमचे नरेंद्र मोदी तांकांय बीन तुम्ही इन्वायट केला. सर हे सोडून आनी कोणाकूय बीन तुम्ही आनी इन्वायट केला? सभापतींक आपयला, आमदारांक आपयला, देशभरांतले जे अन्य जे खासदार आसात मंत्री आसात तांकांय आपयल्ले आसा. त्यामुळे ताजें हें प्लॅनिंग चालू आसा. आज आमंत्रण दिवपा खातीरच आज हांव दिल्ली वता. आज फाल्यां हांव दिल्ली आसतना आनी बाकी विशेष करून जे कोण आमचे आमकां अपेक्षीत जे लोक आसा त्या लोकांक इन्विटेशन दिवपा खातीर हांव प्रत्यक्ष आमी सगळे काम सगळ्या स्तराचेर चालू आसा. तुम्ही पळयतात GNH.